मनीस कॅन्टीन ओपन जाला आणि ह्या स्टुडंटांक पयलीं दिता आणि ह्या लोकांक पळय लायनीन उबे दवरला आणि हे लोक आहा 7:30च्यान हय कॅन्टीन ओपन जाता 8:00 आणि तरी सुद्दां म्हाका सांगता की स्टुडंटांक पयलीं दिता पळय हय हय पेशंटाक गुळी घेवपा आसता कितें आसता आनी ते कॅन्टीन ओपन जाता 8:00 आणि 8:00 सुद्दां एकलो येयला कोण ना दिवपाक सर्वीस करपाक ते कॅन्टीन केन्ना ओपन जावपाक तुगेलें कॅन्टीन ओपन केन्ना जावपाचें चूक न्हू आयक 8 जाली 8:05 जाली आतां अजून तुवें कॅन्टीन ओपन जायना सेकंड थिंग तुमी कॅन्टीन इतकी लेट ओपन करता पेशंट येवन वयता लायन लागल्या कितें व्हडली आनी तुमी पळय कितें करता ते एकलो आहा तूं आनी तूं तांकां पयलीं दिता ही भुरगीं ही लोक लायनीन रावले ते पेशंट हे न्हू मनीस न्हू अरे नो लिसन I don't care who's there, but they are not supposed to be. They are supposed to be eating and coming. If you are talking like that, what about these people standing over here? And they are here from since 7:30. I came at 7:30 here now. Now you are telling me they are students. What about these people? They are with the patients. So you should be caring about them, not from them. So you don't talk to me like that. So you don't give it to them first. You give it to them. Why they are in the line? Abba yo 8:00 open gela and yenga student पयली दिता. So he cares about student, but he doesn't care about these people who are standing from 7 o'clock. I don't care. Madam, कॅन्टीना कितें जालें? कॅन्टीनान कितें जालें म्हणटा कितें आसा मरे तुका खबर आसा ह्या हॉस्पिटलान खंयसून पेशंट स्वताची हांगासर तपासून येता जावं घरा कडसून सकाळी च्या मेळना आसना जाल्यार च्या बी पिवपाक जाता कॅन्टीन हो 8:00 उगडटा 8:00 उगडटा उदक येता ते स्टुडंटाक तुमी पळयला न्हू तो भुरगो कसो अड्डी मारतालो थंयसर पेशंटाक सोडला आनी ते स्टुडंटाचे भुरगीं आहा तांकां पयलीं तांची स्टुडंटांक अरे पेशंट ते उबे आसा ते लोक स्टुडंट्स आसा तांकां कळपाक जाय ती शिकताना बाबा ती पेशंटाक कितली गरज आहा डायबिटीजचो पेशंट एखादो उबो रावलो जाल्यार तूं थंयच ताका गुळयोन पडोंक शकता टायमार इल्लें मेळना जाल्यार आनी वयल्यान झेत मारता तो भुरगो पळय कसो आड्डी मारता तो लायनीन कशें आसा सकाळी 7:00 खरें म्हटल्यार तें ओपन करपाक जाय विश्वजीत राणेन हेल्थ मिनिस्टर हेजेर लक्ष करूंक जाय कॅन्टीन ना जाल्यार उपयोग कितें ते 8:00 येतलो सुशेगाद 8:15 आनी एकटोच येता आपल्याक जाय तशें वावरता लोकांक थंयसर त्रास करता हे सगळें आतां आमी फाल्यां जर हांगा गाडो घातलो आनी हांगा च्या दिवपाक लागली जाल्यार तेजी बोब पडटली म्हणजे लोकांक टायमार इतलें मेळना काणकोणसून येतात कोण सांग्यारसून येता डायबिटीजचे पेशंट येता रातचे जे पेशंटा कडेन बायलां रावता जावं दादले रावता तांकां इल्लो घोट चायेचो मेळोंक जाय म्हणून ती तळमळत आसता हो सुशेगाद रावता आनी आपले झेत मारीत रावता आनी वयल्यान पयशे सुद्दां कॅश घेता बरी आहा कॅश घेता तूं बरें आसा ना तूं कॅशूच दितलो अशें म्हणटा थोड्यांक आसता गुगलाक जाणट्यांक ते कॅश दिवपाचें आसता भुरग्यांक युथांक गुगलाचेर पेमेंट बी करतात तसलें सगळें कांय ना आनी आपल्याक जाय तशें वावरता खरें म्हणलें हे सकाळी 7:00 कॅन्टीन आसूंक जाय कॅन्टीन सकाळी 7:00 6:30 ओपन आहा फाल्यां जर अशें भायर हांगा कोणी च्या दिता जाय तांकां हे च्या दिवपाक दिवचें ना गाडो घालूंक दिवचें ना पूण हांगा भितुरली असुविधा खरेंच सुविधा ना लोकांची खरें म्हणून केल्यार सकाळी फुडें च्याचो घोट जावं एक कितें पाव जावं एक कितें तरी लोक भाजी खावंक सोदता लोकांक डायबिटीज आसता प्रेशराची आसता किडनीचो प्रॉब्लेम आसता घरा बसून बेगीन भायर सरोंक जाय नंबर हांगा मेळोंक जाय लायनीक हांगा रावंक जाय ह्या सगळ्याक लागून घरा बसून कोण कितें खावन येयनात हांगा येवन खावपाक जाता जाल्यार तेजे नखरे आसता ते कॅन्टीन एकदां तेजे कडसून कॅन्सल करपाचें नाल्यार आनी कोणाक तरी दिवपाचें नाजाल्यार हांगा भायर गाडे घातलेले सगळे हांगा पार्किंग जावचें ना ते सगळे लोकांनी करचें न्हू अशें जर दिसता जायत सरकाराक जर दिसता जायत भायर हांगा गाडे बिडे घालचे न्हू जाल्यार ताका टायमार चालू करा म्हणटा टायमार चालू जावपाक जाय कित्याक लोकांच्या हेल्थाचो प्रॉब्लेम
सगळे बरे करता तुम्ही आणि हे कॅन्टीन जाय आपल्याक जाय तशी मर्जी हे कितें आपल्याक जाय तशी मर्जी करप आणि वयल्यान तोकडे उलयता तुम्ही पळय तो चेडो कसो चाळावला दिना त्या पेशंटाक म्हणून आणि लायन लागता बाबडी 7:30 लागतात ती लोक येवन हांगासर 8 ओपन जाता आणि आपल्याक पयली चान्स पडटलो आणि थंय दोळ्याचें ऑपरेशन करता तेन्ना पोटान कितें तरी आसूंक जाय मागीर ऑपरेशन म्हणटा म्हणून तशेय पेशंट थंय आसता आणि वयर मागीर तो नंबर लावपाचो आसता कितें चलयलें ह्या हॉस्पिटलान हांकां जाय तशी हांकां कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळा हेंच्यांनी कितेंय करपाचें लोकांची सुविधा ना सबंद दिसतो बसता मातसो एक वरभर पयलीं बस मरे 7 येयल्या कितें आता कितें आता 7 येयल्या